हुमणांनी चडशी दोन प्रकारचे असतात, एक कांद्याचे हुमण, एक तेफळाचे हुमण, गोंयकाराची पद्धत म्हणल्यार, कळ्ळें न्ही? आनी तेफळाच्या हुमणाक कांदो घालिनात, कांद्याच्या हुमणाक तेफळां घालिनात, इतलोच कितें तो फरक आसता अशें म्हाका दिसता. हां, आज आमी विस्वणाचें हुमण करुया. विस्वणाचें हुमण करता आसतना कितें करता, करूंक जाय जाणां बरें जावपाक, विस्वण न्ही तिखट मीठ लावन मातसो फ्राय करून घेवंक जाय रवो लायनासतना. हां, रवो लायत जाल्यार कितें जाता, मातशें मागीर ते रवो हातून मिक्स जावन खतखत हें कसो जाता, खतो कसो जाता, म्हणजे दाट दाट जाता. रवो लायनासतना मातशें तळून घेवपाक विस्वणाचे कुडके, कळ्ळें न्ही? सद्दां उठून कळपुटी करपाक वाज येता किंवां येता तशें तकलेचे कुडके अशे तळून मातशे घेतल्यार आनी हुमण केल्यार वायटशें जायना, कळ्ळें न्ही? विस्वणाचे कुडके हांवें तळून घेतल्या. तर ही वाटीभर सोय घेतल्या, एक ताका तिखट मीठ लायला म्हणून तिखट चड कमीच घालुया. तिनूच मिरसांगो घाल्या, मिरयां चार उडयल्या आनी हळदी पिठो, ओके, आनी ही आमटान घालून वाटून घेवया. आनी फ्रिजांतली बी सोय काडली आनी ती अशी थंड उदक घालून वाटली न्ही की ती वाटप शेकेता, म्हणून न्ही मातशें गरम उदक करून घालूंक जाय. चड गरम करपाचें ना, मातशें दुगदुगीत तरी करूंक जाय, म्हणजे एक नॉर्मल येवंक जाय, नाजाल्यार मातशें गरम आसल्यार सुद्दां वाटप बरें जाता मागीर. तर आतां फोण्णां करुया, खोबरेल तेल घेवया. हुमण म्हणटा तें खोबरेल तेलानूच, आनी नुस्तें फ्राय खोबरेल तेलान केलो की एक वास पळय सुट्टा सामको. कांदो फोण्णां घालूं, कांदो असो बरो तळसून घेवप आनी बरो मोव करप. हां, हा पळया, आतां कांदो बरो असो तळसून जालो. आतां तातूंत हें वाटण घालुया. कांदो न्ही बरो असो तळशिलो की ना, आनी मातसो तातूंत एखादो असो करपलो आनी तो हडवेच हुमणाचेर बरो असो वयर आयलो न्ही उफ्योन, काय बरो दिसता हुमण. आतां न्ही आतां हातूंत हांव थोडेंच मीठ घालतां, कारण नुस्त्याक मीठ तें लायिल्लें आसा न्ही, इल्लेंशें घालप मीठ. बरो आयला न्ही कलर. आतां हाका उकळी आयली न्ही, आतां हें नुस्तें तातूंत सोडूया. हें शेवट्याचें हुमण, मुड्डशेचें हुमण, कसलीं हीं कांद्याचीं हुमणां आसता न्ही नुस्त्याचीं, ताका अशेंच करप. आतां फक्त विस्वण हांवें हो तळून घेतला, बरें लागता. मुद्दाम तळून हुमण करून पळया विस्वणाचें. उकळी आयली की हुमण जालें, बंद करपाचो गॅस. हुमण रेडी. हां,